बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मारिये भाशेन कुशळकायेन जिवंक पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवितांत जागो दिवया. मारिया दुताचें नोमान आयकून गाबोरली कोरी, पूण देवाचें उतर मानून घेतलें. पवित्र आत्म्यान भरली आनी कुशळकायेन दुसऱ्यांचे सेवेक धांवली. आमच्या जिवितांत जायत्यो ताळण्यो कोश्ट येतात, तेन्ना आमी पवित्र आत्म्याक उलो मारूंक गरज. ताचें आयकून आमी राजी आसूंक गरज. तेन्नाच आमकां कोरी कुशळकाय मेळटली. आमचो बावाट आमी तीर करतल्या. तर हीच कृपा आमकां जण एकल्याक हे पवित्र मिसाचे भेटेन मागुया. प्रितीच्या भाव भयणांनो, कालच्या विशयांत आमी नियाळ केलो. मनीस आयज मोगाक आशेता. मनीस आयज मोगाक तानेला. तेच भाशेन आयज मनीस मोगाक तानेलो आसतना, आशेलो आसतना मनीस कुशालकायेन जिवूंकूय आशेता. आयज मनशाचें जिवीत कडूस जालां, निराशीत जालां आनीक ओर्त नासलेलें जालां. ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेता आसतना त्याच देवा लागीं मागुया, सायबा, आमचें जिवीत, आमचें कुटुंब, आमचो संवसार आनी सगल्यांक आमकां कुशाल बरी जीव जिवंक बळ आनी कृपा दी म्हूण. जायते पावटी देवाचेर अदीक करून कोश्ट येता तेन्ना, दुमाळो येता तेन्ना आमी आमचो विस्वास हालयला. त्याच देवा लागीं ह्या वेळार पातकांचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच अंकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी लुर्द सायबिणीचे विनवणीन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. क्रिस्ता
आमच्या सुमिया वरवीं Amen. बागयोन जाकोबाचे चिटीवेले वाचप. म्हज्या भावां भयणीनो, तुमचेर जिनस्वार तालन्यो येतात तेन्ना त्यो एक बोट खुशालकाय म्हूण मानून घेयात. खरें म्हणल्यार तुमचो ओसोल भावार्थ तीरपण उत्पन्न करता आनी तीरपणाचें फळ म्हणल्यार सोपून नाय. अशें तुमी सोपून आनी प्रमाणीक जावंक पावतल्यात आनी तुमकां आनीक कांय उणें जावचें ना. तालनेंत तीर रावता तो मनीस सुभागी. ताची परिक्षा जातूच आपलो मोग कोतोल्यांक देवान बासायलेलो जिविताचो मुकूट तो घेतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोपकार. Utkarak sugli biramia. Soy sobespora, soy sobespora, soy sobespora, soy sobespora, soy sobespora, soy sobespora. Devace udorai kodati, ti subagi, anitaci udor paltati, ti subagi, soy sobespora, soy sobespora, soy sobespora, soy sobespora, soy sobespora, soy sobespora. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाग्यवंत जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला. म्हज्या मोगांत रावात. जशी हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञो सांबाळल्यात आनी असो ताच्या मोगांत हांव आसां, तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा तुमी सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजी कुशालकाय तुमचे सोबे आसचे खातीर आनी तुमची कुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान हे. वाकाने तुका जेजू क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयण्यांनो,
ऑरेंज काउंटी हो एक धाकटुलोसो गांव वो शार इन कॅलिफोर्निया. आनीक ह्या गांवांत एक नियम आसा, कायदो आसा सगल्यांक ह्या गांवांत जियेतेल्यांक. आनी कसलो हो नियम? हो कायदो always to be joyful, and if you are not, please pretend to be. ह्या गांवांत हो कायदो सवन आसा की सगल्यांनी ह्या गांवांत जियेतेलीं सदांच कुशाल जिवची आनी दुसऱ्याक दाखोवचें आमी कुशाल आसात म्हणून. आनी जरी तर तूं कुशाल ना जाल्यार दाखय बायले तुज्या जिविताच्या रुपान तूं कुशाल आसाय म्हणून. In some way or the other, we follow this philosophy, whether we are aware or not. प्रतीच्या भावभयणांनो, आमी जिवीत जियेत आसतना थोडे प्रस्न घालूंक गरजेचे. कित्याक काय हांव दीस रात काम करतां, कसलेंय काम जावं तें, जावं तेवयाचें, जावं खंय तरकारी विकपाची, कसलोय वावर जावं. Why do I work? I work that I may get some money. म्हाका पयशे एकठांय करूंक जाय. आनी जेन्ना म्हाका गिरायक मेवता, म्हजी कुशालकाय वाडटा. हे पयशे आयले म्हणटकूच म्हाका दिसता हांवें एक धाकटुलेंशें घर बांदचें म्हज्या बायलेक आनी म्हज्या भुरग्यांक. म्हजी कुशालकाय आनी इल्लीशी वाडटा. म्हाका दिसता आनी इल्लेशे दुडी आयले उपरांत एक धाकटुलेंशें बरेंशें कार घेवचें आनी ह्या कारा उदेची आमी भोंवोंक वेतेलीं, आमी जेवणाक भायर वेतेलीं, पिकनिकेक वेतेलीं आनी आमची आनीक इल्लीशी कुशालकाय वाडटा. आनी इल्लेशे पयशे येयले म्हणटकूच वावर चड केलो करूंक लागले म्हणटकूच आमकां दिसता थोडे पयशे आयले उपरांत buy the best of dresses so that I may feel happy and joyful. थोडे फावटी आमकां दिसता आमी बरीं जेवणाक गेलीं म्हणटकूच, लिपस्टीक लायली म्हणटकूच, बरी हेअरस्टायल केली म्हणटकूच आनी इल्लीशी कुशालकाय वाडटा. आनी प्रितीच्या भाव भयणींनो, हांवें म्हज्या कालच्या शर्मावान म्हणलेलें, मनीस आशेता कोण तरी म्हजो मोग करतलो, ह्याच मनीस घेवन जियेता. तेच भाशेन आयच्या शर्मावांत आमी हेंवूय आयकतले की मनशाच्या काळजांत आनिकूय एक आस आसा आनी ती आस म्हणल्यार ऑलवेज टू बी जॉयफूल. सदांच जिवितांत कुशाल रावप, मरो पर्यंत घोव बायल भुरगीं, आय, मी, मायसेल्फ ऑर वी एज अ फॅमिली आमी कुशाल जिवची. ही आस मनशाची. तूं कोणाय लागीं विचार, वाय डू यू वर्क? Why do you earn so much of money? Why do you want to build a house? Why do you want to dress well? Why do you want to eat well? Why do you want to look good? आनी म्हणटली ह्या वस्तू उदेशी, ह्या करण्या उदेशी म्हजी फादर कुशालकाय वाडटा, आमच्या घोराब्यान कुशालकाय देखून येता. आयज ह्या विशयाचेर प्रितीच्या भाव भयणींनो आमी नियाळ करता कुशालकायेचेर. कोणेकलो बरोयनार अशें म्हणटा, जॉय इज द इनफॅलिबल प्रेझन्स ऑफ गॉड. जॉय इज द इनफॅलिबल प्रेझन्स ऑफ गॉड. मनीस, कुटुंब, मनशाकुळ जेन्ना कुशाल देखून येता, कुशालकाय एकामेका सोबे आपल्या चिंतना उदेशी, आपल्या उतरां उदेशी, आपल्या कोरण्या उदेशी वांटून दिता,
तेन्ना आमी समाजाक एकामेकाक दाखोवन दिता की आमचे मदें देव जियेता आनी आमी देवान जियेता देव आमच्यान जियेता. And that is why this particular author beautifully said, joy is the infallible presence of God. प्रितीच्या भाव भयणींनो, ह्या वेळार ह्या उतराचेर इल्लोसो नियाळ करूंक आश येता. Happiness and joy, or let's say happy and joy, ह्या दोनूय उतरांनी जायतो फरक आसा, जायतो ओतोर आसा. प्रितीच्यानो, हॅपीनेस ओ हॅपी म्हणल्यार कितें काय? हॅपीनेस ओ हॅपी म्हणजे आमी आमचो ही खुशालकाय वो आनंद is based on situations. म्हणजे हांवें घर बांदलें म्हणटकच थोडोसो वेळ हांव हो आनंद भोगतां, हो संतोष भोगतां. हांव एक आयस्क्रीम हांवें खाली म्हणटकच, एक सॉफ्ट ड्रिंक पियोली म्हणटकच इल्लोसो वेळ हांव खुशाल जाता. हांवें तोंडार मेकअप घातलो म्हणटकच, केस स्ट्रेट केले म्हणटकच, बरें ड्रेस घातले म्हणटकच तितलोसो वेळ हांव खुशाल जाता. आनी उपरांत बॅक टू स्क्वेअर वन आसा तसोच उदास आनीक सॅड. In a way, this happiness is based on situations. When these situations move away from my life, I move back to my normal way of life. Udas, nirashi and sad. Pun joy te भाशेन न्हू, कुशालकाय ते भाशेन न्हू. कुशालकाय वो joy is not based on situations. कुशालकाय पवित्र आत्म्याचें फळ जावन आसा. कुशालकाय प्रितीच्यानो पवित्र आत्म्याचें फळ जावन आसा. म्हजें जिवीत कितलेंय कडू जावं, म्हजें जिवीत कितलेंय कोश्टांनी भरलेलें जावं, म्हजें जिवीत कितलेंय काळोखी जावं, कितलोय गरीब हांव जावं, कसलेय दुयेंसांक हांव सांपडूं, माय जॉय इज नॉट बेस्ड ऑन सिच्युएशन्स. कित्याक पवित्र आत्मो म्हजो जीव, म्हजें जिवीत खेरीत भाशेन चलयता आनी फुडें व्हरता. म्हज्या जिवितांत सदांच कुशालकाय उपसोदा प्रितीच्यानो, कित्याक हें फळ जावन आसा. पूण हॅपीनेस इज based on situations. It is not coming from the Holy Spirit, neither. It's the fruit of the Holy Spirit. But whereas joy is yes, is the fruit of the Holy Spirit. तर प्रितीच्या भाव भयणींनो, आयज कुशालकायचेर नियाळ करता आसतना why people do not experience joy in their life. कित्याक पासत काय लोक आपल्या जिवितांत कुशालकाय अनुभविनात. कित्याक काय आयज तूं खंयच्याय मनशाक पळय बरो कुशाल दिसना गाय. तूं आयज खंयच्याय कुटुंबाचेर नदर घाल, खेरीत भाशेन कुशालकाय त्या घराब्यांनी, त्या कुटुंबांनी, काजारी जोडयां मदें, भुरग्यां मदें, इश्टां मदें देखून येना गाय. कोणाकलो बरयनार अशें म्हणटा. There are many reasons, but I would like to bring up two reasons. पहिले कारण आयज समाजांत मनीस कुशाल ना because they are experiencing meaninglessness. आयज मनशाच्या जिवितांत अर्थ नासलेलें जिवीत मनीस जियेता. आयज तूं विचार प्रितीच्यानो कशें चलता जिवीत? ना रे, सदांचेंच तें. कामाक वचपाचें, इल्लेशे पयशे जोडपाचे, घरा येवपाचें, उठपाचें, न्हिदपाचें, हेंच करपाचें. मिनिंगलेसनेस.
दुसरे सुवातेर एक ओस्तोरी म्हणटा कितें करपाचें फादर? घोवाक पळोवपाचें, भुरग्यांक पळोवपाचें, भुरग्यांक नाडोवपाचें, घोवाक जेवण तयार करपाचें आनी परतून तेंच मिनिंगलेसनेस. आनी प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज मनीस आपल्या जिवितांत केरीत भाशेन अर्थ नासलेलें जिवीत जियेता. आपसोच उठ्ठा एक मॅकॅनिकल टूल कसो प्रितीच्यान. एक उठलो सकाळचो, त्या मनशाक खबर पासून आसना आपूण उठला म्हणून, त्या मनशाक खबर पासून आसना आपूण दांत घासता म्हणून, त्या मनशाक खबर पासून आसना आपूण स्वास घेता म्हणून, त्या मनशाक खबर पासून आसना आपूण स्वास सोडटा म्हणून. त्या मनशाच्या जिवितांत अर्थ ना, मिनिंगलेसनेस. आनी ह्याच खातीर मनीस दिसाच्या दिसाक अर्थ नासलेलें जिवीत जियेता. फादर, आय एम जस्ट फेड अप. I do not find any meaning while I live on this earth. एक कारण प्रितीच्यान. दुसरें कारण केरीत भाशेन जोरी तर आमी जिवितांत खुशाल ना जाल्यार we constantly think of the past and we also constantly keep thinking about the future. आमी दीस रात ताणें कितें म्हाका केलेलें, हाणें कितें केलेलें, हांवें तांकां कितें केलेलें, हांवें कितलें वायट केलें, हांवें कितलें नागोयलें, हांव कितलो लॉसान पडलो, फकत पास्ट चिंतीत रावता हांव प्रितीच्यान. आनी जेन्ना ह्या कालच्या काळाचेर आमी चिंता, आमी थंयसरूच आसा प्रितीच्यान. आनी हे भाशेन आमची आतांची खुशालकाय जी नाव जॉय जिवितांत आसना प्रितीच्यान. आनी दुसरे सुवातेर अनेक स्वभावाचो लोक आसा, दे ओन्ली थिंक अबाउट द फ्युचर. फाल्यां कितें करपाचें, पोरां कितें करपाचें, एवरां कितें करपाचें आनी 10 वर्सांनी कितें करपाचें, फकत फुडलेंच प्रितीच्यान. येवच्या 5 मिनटांनी आमच्या जिवितांत कितें येवचें आसा कोणूच नको एक्सेप्ट गॉड. आनी हे भाशेन आमी आमची खुशालकाय सांडून उडयता. देवाक जाय आमी आतां जियेलेलीं, कालचें सोडून दिलेलीं आनी फाल्यांचें ताज्या आदीन केलेलें प्रितीच्यान. आनी आतां ताचेर विस्वासून जियेलेलीं. कोण एकलो बरोयनार अशें म्हणटा, इन अ डे इन अ मॅन्स मायंड ऑर इन अ ह्युमन बिंग्स मायंड 60,000 थॉट्स रन इन अ डे. सुमार 60,000 चिंतना ह्या मनशाच्या मनांत खेळटात प्रितीच्यान. आनीक 95% ही चिंतना परतून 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 रिप्लेस जायत रावतात. कोणें तुका दुखयलोलो, कोणें तुका फटयलोलो, कोणें तुका इन्सल्ट केलोलो, आनी जरी तर ह्या वेळार हांव फोट मारतां, यू बेटर क्रॉस चॅक. आनी गो म्हणटलें, या I constantly think about that particular person. I constantly think about what is yet to come. ह्या 2 कारणांक लागून मनीस खुशाल जियेना. आनी ह्याच खातीर जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत अशें म्हणटा, ह्यो सगल्यो वस्तू हांव तुमचे लागीं उलयलां हे चिंतून, हे विस्वासून की म्हजी खुशालकाय तुमच्यांत भितर सरची आनी तुमची खुशालकाय संपूर्ण जावची. हें सगळें हांव तुमचे लागीं उलयलां की हें चिंतून, ही आस धरून की म्हजी खुशालकाय तुमच्यांत भितर सरची आनी तुमची खुशालकाय संपूर्ण जावची. कितें उलयलां देव? देव बापा विशीं उलयता, देव सर्गीचे वस्तू विशीं उलयता, देव आमचो कितलो मोग करता हाचे विशीं उलयता. देव केरीत भाशेन आमकां सांगता ताचेर विस्वास धरून जियेयात, कांय भिवपाची गरज ना. हांव आसां. तुमचो एक केंस तुमच्या माथ्यावेलो पडटा म्हाका खबर आसता. पळयात वाऱ्या वेल्या सुकण्यांक, दोंगरा वेल्या झाडांक कोण तांकां पोसता. जरी तर म्हजो हुस्को तांचे सोबे इतलो जाल्यार तुजे सोबे कितलो हुस्को जावचो ना जाय. आनी ह्याच खातीर प्रितीच्या भाव भयणीनो, हांवें म्हणलां जॉय कम्स फ्रॉम द होली स्पिरीट.
Joy is the fruit of the Holy Spirit. And therefore, we need to trust God in its entirety. आमी आमचें आख्खें जिवीत ताचे आदीन सोडून दिवंक गरजेचें. आमचें जिवीत, आमचें मन, आमचें काळीज ताचे आदीन करूंक गरजेचें. एक पावटी आमी आमचें जिवीत ताचे आदीन केलें म्हणटकच you will be able to experience joy all through your life. Because you know for sure that there is nothing to worry about. He will take care of you. आनी प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज वनियाळ करता आसतना कशे भाशेन आमी आमची कुशालकाय वाडयतले. कशे भाशेन आमी आमची ही कुशालकाय वाडयतले. तर पयले सुवातेर कोण तरी अशें म्हणटा प्रितीच्यानो, an attitude of gratitude is the best way to experience joy. जेन्ना आमी देवाक दिनवासतां तेन्ना आमची कुशालकाय वाडटा. प्रितीच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक अशें सांगता, give thanks to God in all the circumstances, and this is my will for you. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, सगळ्या समयार देवाची स्तुती कर, देवाक मोहिमा दी, देवाक आर्गां दी. तूं ह्या वेळार गरीब, thank God, because you know what it means to be a poor. If you are sick, then give thanks to God, because you know what it means to fall sick. Give thanks to God when you have plenty, because you know what it means to have wealth. When you are weak, देवाक दिनवास, कित्याक तूं सणा असोक जावन जिवप म्हणजे कितें. जेन्ना तूं कोस्ट, लॉस, सगळे त्रास जिवितांत अनुभवताय, देवाक स्तुती दी, आर्गां दी, मोहिमा दी. आनी ही देवाची खोशी तुजे सवें, ही देवाक जाय ही खोशी तुवें पाळलेली. And this is the will of God. हांव सांगना, हांव म्हणना प्रितीच्यानो की दीत रावात म्हणून, कित्याक देव म्हणटा ही खोशी करात, ही म्हजी खोशी तुमी पाळात, तुमी देवाक दिनवासात. आनी तेन्ना एक पावटी मनीस काळजांतल्यान मिसा उदेशी, तुज्या तेरसा उदेशी, तुज्या मागण्या उदेशी, तुज्या गायना उदेशी तूं देवाक दिनवासतलोय. तुज्या जिवितांत हें पवित्र आत्म्याचें फळ देंवतलें आनी तुजें जिवीत कुशाल बरीत, संतोष बरीत करीत रावतलें. Your joy will not be dependent on situation, but rather He will bless your life. दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, joy multiplies when you serve. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, whatever you do to the least of my brother and sister, you do it unto me. जेन्ना आमी कोणाकूय एक 10 रुपया दितां, जेन्ना आमी कोणाचे घावे पुसतां, जेन्ना आमी कोणाची दुकां पुसतां, जेन्ना आमी कोणाकूय आमी इल्लेशें सुबेज दितां, तेन्ना ही देवाची उतरां पवित्र आत्म्यान उदेशी गाजतली. हांव बंदखणींत आसलो, तुवें म्हाका भेटली. हांव वळवळटालो, तुवें म्हज्या पोटाची भूक मारली. हांव रडटालो, कितलींशीं वर्सां जालीं तुवें म्हजीं दुकां पुसलीं. हांव शियान कडकडटालो, तुवें म्हाका चादर दिली. हांव वेंगलो आसलो, लोक म्हाका पळयतालो, तुवें म्हाका किरीत भाशेन न्हेसयलोय आनी तुजी कुशालकाय वाडटली. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जरी तर आमच्या देवाक तूं पळयत, आमच्या भाग्यवंतांक तूं पळयत, हे भाशेन आसा. हाचो अर्थ कितें काय? हाचो अर्थ हे भाशेन प्रितीच्यानो, देव आमकां दीत रावता, दीत रावता, दीत रावता, दीत रावता. आनी आमी जेन्ना घेता, आमी अशें करून दामून दवरता प्रितीच्यानो.
आनी जायते पावटी जेन्ना चड जाता न्हू चिंतून चिंतून दुयेंसां येतात, हार्ट अटॅक येता, सगळें सुरू जाता. कित्याक टायट जाता. देव अशें म्हणटा, हांव तुमकां सुभापणी दितां, तुमी तेच भाशेन दुसऱ्यांक दियात दियात आनी तुजी केरीत भाशेन कुशालकाय वाडटली. कितल्या आजारांनी जोडटात प्रिदिच्छानो आमी, कितले दुडू आसात प्रिदिच्छानो आमचे लागीं, कितले भांगार आसा आमचे लागीं, कितलो रोप आसा आमचे लागीं, पूण दुसऱ्याक दिवूंक हजार पावटी चिंतात. वाय डोंट यू वॉन्ट टू बी जॉयफूल? डोंट यू वॉन्ट टू बी जॉयफूल? देव म्हणटा, हातून तुजी कुशालकाय तुका फावो जातली. दियात प्रिदिच्छान. वेन वॉज द लास्ट टायम अशेंच बोल्सांत हात घालून दिले तुवें एका गरीबाक, एका विंगल्याक, एका रांड बायलेक, एका गरीब मनशाक केन्ना दिले? घे हे तुका दवर. आमी जेवण आमी 10 पावटी सोमनाक वेता जेवणाक, ओदीन 2-3 पावटी वेता 10,000 15,000 बील करता. तें जेवण कोणाक गरीबांक दी. कितली कुशालकाय प्रिदिच्छानो. सर्व अदर्स, युअर जॉय विल बी मल्टिप्लायड. आनी तिसरे सुवातेर प्रिदिच्छा भाव भयणीनो, when you share your God experience, your joy will be multiplied. कोण तरी एक भाग्यवंत एका पातक्याक सदांच खंय जेजू विशीं सांगतालो, देवा विशीं सांगतालो. आनी ह्या पातक्यान आपलें जिवीत मरच्या आदी बदल्लें. आनी हो पातकी खंय स्वर्गीच्या राज्यांत पावलो प्रिदिच्छानो. आनीक स्वर्गार राज्यांत पावलो म्हणटकूच ह्या भाग्यवंताच्या जिविताच्या एका राती एक स्वप्नांत आयलो पळय. आनी म्हणूंक लागलो, भाग्यवंत मनशा, तुका लागून आनी जें कितें तुवें म्हाका देवा विशीं सांगलें, हांव एमकोणांत न्हू पूण स्वर्गीच्या राज्यांत आसा. प्रिदिच्छा भाव भयणीनो, when 2 people walk, when 3 people walk, whom do we talk of? Whom do we talk about? इतली मिसांनी भाग घेता हांव, इतले रेतीर करता हांव, इतल्यो मिलाग्र्यो सुरवातेकतान आयज ता पर्यान जायत आसा. Don't we have one experience of Christ where God has worked such a wonderful miracle in our life that we are not able to share with others? आमी फकत दुसऱ्याचे वायट, दुसऱ्याचे पाड घालप, दुसऱ्यांक नागोवप, दुसऱ्यांक फोडप, कशें फोणांत उडोवप, हेंच प्रिदिच्छानो. हेंच जाल्यार तुमी सांगात, जेन्ना दुसऱ्याचे वायट आमी चिंता, वायट करता, तांकां फोणांत घालपाचें पळयता, कशे भाशेन देव आमच्या काळजान आपली राजवटकी चलयतलो काय? ना, केदांच ना. कित्याक आमी दुसऱ्याचें जरी तर वायट चिंता, जेजून म्हणलां, तुमी जेन्ना कितें दुसऱ्याक करशात तें तुमी म्हाका करतले. आनी आयज प्रिदिच्छा भाव भयणीनो, केन्नाय बाराबोर येता आसतना, केन्नाय सहयोग मेवता आसतना, केन्नाय कोणूय वाटेर मेवतना, टॉक अबाउट युअर फेथ एक्सपिरियन्स. Talk about your God experience. Talk about how you have come closer to God. Talk about how every day you are growing in your spiritual life. And that person will change one's life. And एका दिसाक म्हणटलो तुका लागून हांव बरो जालो. आनी पवित्र आत्म्याचें फळ तुज्या जिवितान जी येता, राजवटकी चलयता, आत्मोचो राजवटकी चलयता, ती कुशालकाय अदीक वाडटली प्रिदिच्छानो. आयज आमी जणेकली आमची परिस्थिती जाणाव. Where at this juncture we stand in our life. आयज हांव जिवितांत कुशाल ना जाल्यार चवकशी करूंक गरजेची. आयज जरी तर म्हजें जिवीत केरीत भाशेन अर्थ नासलेलें जालां, कित्याक पासत? जरी तर फकत कालची आनी फाल्यांचें चिंतीत आसा, कित्याक पासत? जरी तर कुशालकाय हॅज बिकम एन एक्सटिंक्ट, कित्याक पासत? जाल्यार देव तयार आसा. म्हणटा, हांवें सगळें तुमचे लागीं उलयलां. तुमच्या जिवितांत म्हजी कुशालकाय भितर सरची आनी तुमची कुशालकाय संपूर्ण जावची. आमेन.
देवाचे उतर आयकल्या उपरांत उबी रावून आमी आमच्यो गरजो आमची मागणी देवाक उबारुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्प साहेबान यादनिकांनी सदांच आपलो बावाट जेजूचेर तीर दवरूंक पवित्र आत्म्यान तांकां बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. कोविड-19 हे पिडेक लागून जायते आमचे भाव बेकार आसात. तांणी वायट पावलां मारिना जावंक आपणा लागीं गोठा ते पोरी वावर सुरू करूंक पवित्र आत्म्याचें बळ तांकां मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. हे आधुनीक समाजान जायते सुदारप जालां आनी ताचो दोनी मनीस आपूण म्हूण समजता. रोचणारा बापान हे आमकां फावो केला म्हूण तांचें मन उजवाडावंक पवित्र आत्म्याचें बळ तांकां मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. बांदा समुदाय आयच्या नोवेनाची मांडावळ करूंक आदार करता. तांचे घोराबे मोगाचे एकवटाचे आनी देव भिरांतीचे जावंक खुशालकायेन सदांच पवित्र सोबेच्या वावराक कान मारतले जावंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. इल्लोसो वेळ वगीच रावून जंयसरूय आमी आसाव ह्या मिसांत ऑनलायन भाग घेता मागुया. सायबा, ह्या वेळार हें पवित्र आत्म्याचें फळ म्हाका फावो कर. म्हजें जिवीत तुजे कुशालकायेन भर दोनया. सगल्या समयार तुजी वाखाणणी करूंक, तुजी स्तुती करूंक, तुजी मोहिमा गावूंक. घडटा ते भाशेन दुसऱ्याच्या आदाराक पावूंक, दुसऱ्याची सेवा करूंक सहयोग मेवता तेन्ना ज्यो चोऱ्या तुवें म्हज्या जिवितांत केल्यात, आयज पासून तूं म्हाका सांबाळीत आयलाय तें दुसऱ्याक सांगूंक म्हाका बळ आनी कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Bapak managon gon bailo, zai kalsa chikori bokti, takana kapochaiba, zai peleuchi doya priti, mogal bapa madon toge, mogan keligi be. Mogal bapa mantuge mogan keligi betoni. मोच्या बाबा भयण्यांनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता दसलें जावं म्हूण मागात. हेच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे
आमच्या नाके पवित्रतेच्या दवा सर्वेच पोन मादन घेऊ देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेतावन सोल्म घेताना ताच तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें आपणे घेतिल्ल्या मनशा स्वयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात इबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो लुर्द सायबिणीक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव तुका वंदिताव तुजी किर्ती परगट्टाव आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्मेचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवयस जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाकाणटात तांची सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव Povit, povit, povit Dolbaraco Sorvespor tu Povit, povit, povit Dolbaraco Sorvespor tu Sorgani somsar bolna Tuja wojmowa Utsorgi Tuka zuhizo Sorvesporaci navieta Jeta takasoj Utsorgi Tuka zuhizo बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरपुंची तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडसाक करात
बावाडताचो गूट पोरगोटुया सुमियाची तुझे मरोर आमी समोरता तुझे पोरो जीवन por आमी porgota तुझ्या येऱ्याक आमी ओत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवूंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगात वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकलत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती बागेवन दोरमदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वपदवेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेन्ना आमी आमचें जिवीत देवाक समर्पण दिता देवाक म्हणटा तूंच चलय म्हजें जिवीत तेन्ना कुशालकाय जिवितांत भितर सरता. आमच्या बापा मागणें म्हणटा आसतना हीच कृपा आनी होच आदार देवा लागीं मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक सुमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. पीस बी विथ यू. देवाची शिरे संसाराचे
आमची काकूत कोण देवाची शेरे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोण देवाची शेरे संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळीं सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली Jesu moja kirkol mosawatmo munchang zala tauchi vitu tetli tori tuje karismo valtole maka dosa surun vuturaka इल्लोसो वेळ देवाक दिनवासुया पवित्र पुस्तक म्हणटा गिव थँक्स इन ऑल द सर्कमस्टान्सीस ऑफ युअर लायफ दिस इज माय विल फॉर यू आनी हातूंतच आमची कुशालकाय जेजू म्हज्या काळजांत आयलोलो आसा इतलो वायटूय सावन पातकी सावन जेजू म्हजो मोग करता देवाक दिनवास बरी भलायकी पासत वा दुयेंसां भोंवताय जाल्यार गरीब जाल्यार त्रास कोस्ट सुस्ताय जाल्यार देवाक दिनवास सायबा सदांच जाल्यार हें पात्र पयस कर पूण तुजी खोशी जावं दी दुनिया देवान म्हाका जाय तें दिलां सायबा दुसऱ्याची दुखां पुसूंक दुसऱ्याचे घावे पुसून काडूंक दुसऱ्याक भेट दिवूंक घडटा ते भाशेन देडवाचो वर बरें करून येवदेशी आदार दिवूंक म्हजे आत सोड दुनिया जायत्यो मिलाग्र्यो आयज पासून तूं करीत आसाय दुनिया हे मिलाग्रे विशीं दुसऱ्यांक सांगूंक आनी दुसऱ्यांक तुजे सोरशीं लागीं हाडूंक म्हाका आदार दी दुनिया ह्या सगळ्या देण्या पासत काळजांतान देवाक आर्गां दी तुजी बायले पासत घोवा पासत आनी अदीक करून ह्या कोरोना दुयेंसा पासत जेजू तुजी येवजण तूं जाणय आमी तुका दिनवासता प्रार्थुया कोनवाळ्या बापा भाग्यवंत लूड सायबिणीक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सोर्गीच्या जेवणान दादोशी केलाय देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेच सायबिणीची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन
कुशालकायेन भरलेलें जिवीत जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे बरोडकार. मागी सदां सदां तुजो जावं शिवोन ह्या मागण्याचो पुतान तुका केल्यान देखून आतां आसरो पातक्याचो सदां जायतो वरा शिरो दिवाही आमकां तुजो सदां जायतो वरा शिरो दिवाही